मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपयेंतलीं मोतयां दवरतां. साधू सुंदर सिंग हाचो जल्म एके सीख फामिलींत जालो. उपरांत तो आंग्लिकन पंथाचो क्रिस्तांव जालो आनी मिशनरी जालो. एक पावट तो आपल्या सांगात्या बरोबर हिमालयांत प्रवास करतालो. हिमाचे दीस आसले, खूब हिम स्नो पडटालो आनी दोगी जाण चलून वेताना तांकां वाटेर एक मनीस थंय हिमांत पडला तो दिसलो आनी दोगांनी वचून पळयलें तो मनीस जिवो आसा पूण बेशुध्द जाला. तेन्ना साधू सुंदर सिंगान ताचे हात घेवन आपणाच्या हातान घश्टूंक लागलो आनी केलें. कितें केल्यार तो मनीस सारको मतीर येना. तेन्ना ताजो सांगाती म्हणटा, आमी चल फुडें वचुया, कांय फायदो ना, कित्याक रात जावचे पयलीं आमी गांवांत वचून पावूंक जाय, नाजाल्यार आमी हांगा ह्या हिवांत ह्या थंडाक मरतले. पूण साधू सुंदर सिंगाक ह्या मनशाक सोडून वचूंक मनूच जालें ना. कसो सोडून वचूं, बाबडो हांगाच तो मरतलो ह्या थंडान. म्हूण तो थंयच रावलो आनी ताचे हात परत घश्टूंक लागलो. आनी ताचो सांगाती तो रागान तो फुडें गेलो, फाटीं पळय आसतना गेलोच. साधू सुंदर सिंगान बरोच वेळ ताचे हात पांय घश्टून गेले, कांय फायदो जालो ना. मागीर साधू सुंदर सिंगान ताका उखल आपल्या खांदार घेतलो आनी तो चलूंक लागलो. आतां सांज जाल्ली, सवकास चलचें पडटा इतल्या वजनाचो मनीस ताणें खांदार घेतला आनी हिम आसा वाटेर. चलतां अजाप म्हणल्या भशेन तो मनीस ताच्या खांदार आसलो तो मतीर आयलो. घडये अशें जालें जायत साधू सुंदर सिंगाची ऊब ताका मेळ्ळी जायत आनी हें वजें घेवन वेताना साधू सुंदर सिंगाची ताकती वाडली जायत, कित्याक आतां वजें व्हरपाक खूब ताकत जाय न्ही. कितें जावं तो मनीस मतीर आयलो आनी आतां दोगी जाण सवकास चलूंक लागले. खूब फुडें वेतच तांणी पळयलें थंय एक कुशीन एक मनीस मरून पडला. लागीं वचून पळयला कोण, तो साधू सुंदर सिंगाचो सांगाती. साधू सुंदर सिंगाचे रागार जावन फुडें गेल्लो तो. आतां तो रागार जालो आनी गेलो म्हणून तो मरूंक ना, कित्याक एकलोच वेतालो, थंडेचे दीस, हिम पडटालें, हाका लागून तो काबार जालो आसतलो. म्हणजे जिवितांत आमकां सांगात गरजेचो आसता. चड करून आमच्या खेडेगांवांनी पळया, जेन्ना घरचीं न्हिदतात तीं सगळीं लागीं न्हिदतात. चड करून भुरगीं लागीं शेंद्री म्हणा मांद्री म्हणा तीं घालतात आनी ताचेर लागीं न्हिदतात. कित्याक तांकां एकामेकाची ऊब मेळटा, एकामेका लागीं उलोवंक जाता, हांसतात आनी कितें करतात. न्हीद येता वरेक तीं एकामेका हांसतात, खेळटात, सगळें आसता. म्हणजे सांगात मनशाक चड गरजेचो. जावं तीं भुरगीं जावं व्हडांक सुद्दां हेरांचो सांगात जाय. आनी आतां आमच्या काळार एकसुरपण मनशाक काबार करता. जीं एकलींच रावतात न्ही आपल्या घरान, तांकां कोण ना. भुरगीं भायर आसतात,
खंय केन्ना फोनाचेर उलयतात पूण तांच्या वांगडा कोण रावना. दुडू आसात, भाटां आसात, सगळें आसा, पूण मनशाचो सांगात ना. त्या मनशाचें जिवीत भोव कठीण. म्हणटच आमी सांगात वाडोवंक जाय. बऱ्या मनशाचो सांगात आमी करूंक जाय. कित्याक तितले आमच्या जिवितान एक प्रकारची खुशालकाय येता आनी जियोवपाक एक अर्थ येता. नाजाल्यार कोणा खातीर जियो आतां? सगळें आसा पूण कितें फायदो? म्हजे लागीं उलोवपाक कोण ना, म्हाका मेळपाक कोण येना, घरांत कोण ना. असल्या चिंतनांनी बरींचशीं मनशां वेगळीं मरतात. आनी खूब जाणांक मागीर डिप्रेशन म्हणटात ती पिडा येता. साधू सुंदर सिंग तो त्या मनशाक पावलो. तो वाटेर पडलेलो मनीस साधू सुंदर सिंगाचो कोणूच न्हय. ताका ताजो धर्म खबर ना, जात खबर ना, कितेंच खबर ना. पूण साधू सुंदर सिंग त्या मनशाक पावलो गरजेकांताक. जेजू म्हणटा, कोणाक तुजी गरज आसा तो तुका शेजारी जाता. शेजारी म्हणजे आमचे शेजारा रावता तितलोच अर्थ आमी घेता. पूण जेजूचे शिकवणेंत शेजारी म्हणजे जांकां आमची गरज आसा तो म्हाका शेजारी. तो मागीर कोणूय जावं. हांगा धर्म लागना, वटार लागना, कितेंच लागना. आनी साधू सुंदर सिंगान जेजूचे शिकवणे प्रमाणे हें केलें. एक बरी करणी केली, एक दयाळ करणी केली. नाजाल्यार तो मनीस थंयच हिमांत पडून घडये मरून वेता आसलो. ताका ताणें मतीर हाडलो आनी घडये मागीर ताका मुखार खंय गांवांत पावयलो आसतलो. म्हणजे जिवितांत आमी सदांच हेरांक आदार करूंक शिकूंक जाय. हें आमी साधू सुंदर सिंगा कडल्यान शिकूंक जाय. कित्याक कठीण परिस्थितींत तो आपणाचो जीव रिस्केर घालून त्या मनशाची सेवा करता, ताची काळजी घेता. हें तितलें सोंपें न्हय. पूण हें आमी करूंक आसा. आनी हें आमी करतना आमी आमचें मनशापण दाखयता. आमी मनीस खरें, पूण मनीस म्हणून आमचें थंय मनशापण आसता अशें म्हणूंक जायना. मनशापण अशें गरजेकांताक पावता, कोणाक आदार करता, दुसऱ्यां कडेन उलयता, बरें करून उलयता, दुसऱ्यांची सेवा करता, दुसऱ्यांक बक्षिता. हें मनशापणाचें लक्षण. म्हणटच आमी सगळीं मनशापण आपणावया आनी आमचे भितर तें वाडोवया आनी बरीं मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.